cheers to Goa, cheers to Black Tiger. गाइड बहुत हेल्पफुल है। तसेच आमचे जिल्हा पंचायतीचे मेंबर श्री सिद्धेश नाईक, तसेच आमचे ओल्डगाव पंचायतीचे सरपंच श्रीमती जनिता मलकेकर, तसेच आमचे असोसिएशनचे मेंबर्स कमलाकांत फट्टे, मनोज लक्कर यादू आणि हेर आमचे सगळे शेतकरी भाव। ओके, आयचे आयज आमकां हे फंक्शनान डिस्कस करूंक जाय आणि पहिली गोष्ट म्हणल्यार सगळ्यांकूच ते प्रश्न आशिल्ले इतल्या वर्सां जेन्ना शेतां एक आवय बापायच्या नांवार आसता आणि ते आवय बापाय मेल्यार कितलींशीं वर्सां जालीं ते लिस्टूच अपडेट करूंक ना। हे गेल्ले फाटले पळय कमिटी आशिल्ले तेणी आणि त्या कारणाक लागून हे आमचे यंगस्टर्स पळय आशिल्ले आमच्या गांवांत तांकां न्हू ते इलेक्शनाक न्हू ते वोटींग करपाक न्हू पहले हेका कसलोच अधिकार ते पयलींचे मॅनेजींग कमिटी दिनासल्यो कित्याक नांव ना म्हणून। म्हाका पासून खूब फाट अपमान केलो की तुजे नांवार शेत ना, तुजे पायच्या नारा, तुका अधिकार ना उलोवपाक अशें करतात। सो हे आमकां बंद करपाक लागून पयलें आमी टॅनंट लिस्ट अपडेट करपाक चिंतलां आनी पयलें टॅनंट लिस्ट अपडेट करपाक आमी एक एडवोकेट वेचून काडलेलो आसा आनी ते एडवोकेटाक आमचे असोसिएशनूच फारीक करतले पयशे। आनी जे पळय कितें डॉक्युमेंट दिवंक जाय, तुमचो समज 114 नांव आसा तो मनीस मेल्लो आसा, तुमचे लिगल हेज आसा, तांचे डॉक्युमेंट एडवोकेटाक दिवपाचे आनी तो भारत नायक ते करून घेतलो सगळें, ताका मेळपाचे तुमी आनी तुमचे डॉक्युमेंट कितें वेवस्थीत जाय ते दिवपाचे, तीं नांवां शेतात तुमचें करपाक आनी तें जाले नंतर ऑटोमॅटिकली तुमचे लिगल हेराची नांवां सगळीं टॅनंट लिस्टार येतलीं। ओके, आतां दुसरें इशू एक आशिल्लो आमचो शेतकारांक कितें तरी मेळचें म्हूण हें इनकम जें आसा माणसांचें, कित्याक इतल्या वर्सां जालीं लाखांनी इवन थोडे कडेन कोटींनी येता बट शेतकाराक एक पयशाचो फायदो जायना। सो आमचे असोसिएशनाचें डिसिजन कितें आशिल्लें, शेतकारांक कितें तरी मेळचें हें इनकमाचें, नाजाल्यार जे पळय माणसो इतल्यो पावण्यो लाखांनी वतात तेच कमिटीच काडून खाता पयशे बांदाच्या नांवान। आनी आमकां व्हडल्यान एकूच बांद लागता, रायट, धाडो टू बानस्तारी ब्रिजा कडेन एकूच स्ट्रेट बांद, आनीक आमकां मेंटेनन्साक खंयचोच बांद लागना, एकूच बांदार। त्या बांदाच्या नांवान आयज कोट्यांनी पयशे इतल्या वर्सां एवरी इयर पावण्याचे येता ते काबार करून मॅनेजींग कमिटीनी हांव काबार केल्ले आसा। बट सद्याक आमचे कमिटी कडेन आयज 80 लाख आसा, देखून आमी आयज फुडें पळयल्यार सगळ्या शेतकारांक एक आमी कितें तरी थारायलां एक तें। सो त्या प्रमाणे आमी सगळ्या शेतकारांक जे पळय शेतांनी पाड आसा मेरो तेंच्यो ना जाग्यार ते घालपाक लागून आयज शेतकारांक आमी कितें तरी फायनान्शियल असिस्टंस दिवपाक केलां। सो हे आसलो आमचो सेकेंड इशू। आनी तिसरो जावन आसा इन 2018 खूब पावस पडलो आनी सगळ्याक गोंयांत फ्लड जाल्लें आनी धाड्यार पळय तीं 10-15 घरां आसा, तीं घरां दिमी इतल्या उदकान बुडलेलीं, म्हाका व्हरोंक आयिल्लें तें, हांव गेल्लो तिंगा तेन्ना दिमेचें उदक व्हरलें आनी तेन्ना आमी ते कमिटीक सांगलेलें की तांकां कितें तरी कॉम्पन्सेशन दिवचें म्हूण एका घरांत, कित्याक सोफा म्हणनाका ते टिवी म्हणनाका टिपय म्हणना सगळें भरलेलें उदकान। सो तेणें डिसायड पासून मिटींगेक केलें, म्हाका आयज पासून तेणी दिवंक ना। आमी आतां एन्युअल जनरल बॉडी मिटींग आमची इलेक्शन जातकूच घेतिल्ली तेन्ना परतून आमी ते डिसायड केलां तांकां एक 10,000 दिवपाक, ते आमी दितले त्या घरांक कॉम्पन्सेशन। तशेंच 28,000 तेणी पंप घाल्लेले घरांतलें उदक भायर घालपाक, ते पासून ते चॅरमनान वा ते कमिटीन तांकां दिवंक ना, सो ते आयज आमी दितले। ओके, सो हो तिसरो पॉयंट। आनी चवथो पॉयंट म्हणटा तो हो इश्यू आसा आमच्या ऑनरेबल MLA चो। गेले 2-3 वर्सां आमी आतां तो प्रोसिजर चालू आसा, एस्टिमेट जाल्लो आसा, हो पळय रोड आसा वॉलवाडो टू जुलाब हो वायडन जातलो, ताका एक वॉकिंग पाथ आसतली सायडीच्यान वीथ रेलिंग, फाल्यां गोरवां पासून शेतान वचना पळय थंय, आनी इट वील बी अ ब्युटी टू दीस एड ब्युटी टू दीस एरिया। सो असो आमचो बाब MLA तुमचे मुखार तुमकां सांगतलो हेज्या रोडाचे बद्दल। सो तो ताजो एक इच्छा आसा तें जावचें म्हूण, सो आनी तें आमी करूंक वावरता। आतां इन दीस प्रोसेस फकत 5 शेतां म्हाका प्रायवेट मेळ्ळ्यां, तें आमच्या इंजिनियरान सांगल्या। सो ते 5 शेतांच्यो NOC जाय,
आता ते पांच शेतां तितूंतली तीन शेतां ऑलमोस्ट हांव उलयलां आनी तेणें आमकां दिता सांगलें एनओसी. सो दोगूच जाणांचे म्हाका उरता एनओसी घेवपाचें. सो तें जालें म्हणटकूच रोडाचें काम चड करून फॉलोअप मातशें जालें नंतर तें जातलें. ओके आतां हांव मागतां आमच्या म्हाचेर आसलेले जिल्हा पंचायत मेंबर बाब सिद्धेश नायक तशेंच ओल्ड गोंयच्यो सरपंच जनिता मडकयकर ह्या एसोसिएशनाचे सगळे ऑफीस बेरर्स आनी हांगा जमलेले सगळे शेतकार आनी ह्या वाठारांतले सगळे नागरीक हांगा आयज आमी सगळे कित्याक जमले हें बाब भावतीसान तुमकां सांगलेंच आसा. हांवें आनी परत सांगपाची गरज ना. एक दोन तीन इशू तेणी आसा म्हणून सांगल्यात त्या इशूंतले पयलो जो इशू आसा आयज तो म्हटल्यार हांगा खोर्ली गांवचे जे सगळे शेतकार आसा तांकां हांगा प्रत्येक वर्सा मनशेची पावणी जाता आनी कोण तरी नुस्तें मारपाची पावणी व्हरता आनी तो मागीर आपल्याक जाय तशें बुडोवन दवरता आनी शेतां रोवपाक शेतकाऱ्यांक जाय तशें मेळना. शेतकाऱ्यांक खूब नुकसान जाता हें हांव जाणा. म्हाजे कडेन तुमच्याच पैकी कितले जाण सांगला आसतलें आनी त्या खातीर हांव गेले वर्सा पासून प्रयत्न करता शेतकार ह्या खाजनाची कमिटी जी आसा तांकां हांवें लास्ट इयरूय सांगलें उणूय बी सांगलां आरे बाबा तुमी मनशेच्यो पावणी करता शेतकाऱ्यांक नुकसान करता आनी तांकां कॉम्पन्सेशन केन्नाच दिना. तुमी तांकां कॉम्पन्सेशन दिवचेंच पडटलें ह्या वर्सा हांवें तेंच सांगलें. आनी हांगा आतां जी ह्या वर्साची कमिटी आसा तेंच्यांनी फुडाकार घेवन जे शेतकार आसा तांकां कॉम्पन्सेशन दिवचें ज्या पयशान चड पयशे जरी नासले पूण कितें तरी तेंच्यांनी कॉम्पन्सेशन दिवपाक जे आयज फुडाकार घेतला त्या खातीर तांकां हांव वालोर दिता. ते पयशे मागीर तुमी तुमकां त्यो बांद सारको करपाक वापरा किंवां मेरो घालपाक ते वापरा पूण हें कॉम्पन्सेशन दिवप इम्पॉर्टंट आसलें. कारण लाखांनी रुपया ह्या टॅनंट एसोसिएशना कडेन आसता तेजो हिशोब कांय सारको नासता शेतकाऱ्यांक हिशोब मेळना. हें फक्त खोर्लेच्या टॅनंट एसोसिएशनांतूच सांगलां अशें ना नांगुणजेचे दाड्यावयले एसोसिएशन जें आसा ज्या एसोसिएशना कडेन भरपूर पयशे आसा तांकां लास्ट इयर सांगलें तुमी तुमच्या शेतकाऱ्यांक कॉम्पन्सेशन दियात म्हणून तांच्यांनी दिलें ना. ह्या वर्सा जर दिलें ना जाल्यार तांचेर एक्शन घेवचेंच पडटलें आमकां. दुसरो इशू जो आसा तो म्हटल्यार दाड्यार घरांत जें उदक लागता तें आमी पळयलां गेल्या वर्सा त्या खातीर थोडे लोकांक आमी कॉम्पन्सेशन दिल्लें गेल्या वर्सा थोड्यांक तरी दिल्लें. हांवें मामलेदाराक बी ताकाय हाडून दाखयल्लें कशें उदक लागता तें. ह्या वर्साय बी आमी तें उदक लागपाक जायना ह्या खातीर सरकारा कडेन मागणी केल्ली आसा. हांवें स्वताक चीफ मिनिस्टराक आनी एग्रीकल्चर मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करून आमकां धाड्यार तीं घरां जीं आसा तांकां पासून तो सारको गुडयेर पेटेर पासून बांद बांदचो ह्या खातीर प्रयत्न करून सरकार आतां एग्री जाल्लो आसा तो बरो बांद बांदून दिवपा खातीर. खरें जाल्यार तें काम आतां स्टार्ट जावपाचें आसलें पूण ताजो एस्टिमेट मातसो चड जालो आनी त्या खातीर सरकारान आमकां सजेशन केलें एकदम आख्खो बांद बांदच्या पेक्षा तुमी थोडो थोडोच घेवया अशें आमकां सजेशन दिलें.
आनी त्या खातीर आमी आतां थोडोच बांद सुरवातीक बांदपा खातीर सरकाराक रिक्वेस्ट करून सरकार एग्री जाल्लें आसा डिपार्टमेंट आनी तेंच्यानी आतां परत सगळें एस्टिमेट करून ह्या येता त्या थोड्या दिसांनी टेंडरूय जावपाचें आसा. सुरवातीक थोडो थोडो घेवन मागीर फूल कंप्लीट धाड्यार तो जुडियर पासून हो कंप्लीट जातलो ही तुमी गॅरंटी दवरा. पूण जी धाड्यार जो प्रोब्लेम जाता आनी हांगा थोड्या शेतां बांद बांदुना ह्या खातीर उदकान जे बुडटा तो बांद बांदल्या नंतर जावचें ना. थोडो थोडो सुद्दां सरकारान जर बांदलो जाल्यार तो बांदून आमकां जाय. ह्या वर्सा थोडो बांदलो फुडल्या वर्सा थोडो बांदलो आमी एग्री जाले. आनी तुमी मातशें बांद बांदता आसतना केअर घेवचें. जो कोण कॉन्ट्रेक्टर काम घेता तेजे कडल्यान मातशें काम तो सारको करता काय ना तें पळोवचें. आनी जर तुमकां दिसलें तें काम बरें जायना जाल्यार तुमी म्हाकाय पळोवचें आनी डिपार्टमेंटाकूय तुमी कंप्लेन करचें. म्हणजे जेणे करून मातशें कॉन्ट्रेक्टरांक भिरांत लागतली तुमचो काम वेवस्थीत करून दितलो. जो बांद बांदता तो बरीच वर्सां आमकां उरोंक जाय. तो ओनू बांदलो जाल्यार तो फुडल्या वर्सा पावसान व्हांवून वचपाक जायना. त्या खातीर बांद बांदून घेतना तुमी मातशें तें बांद बांदता आसतना लक्ष दवरचें. कारण बांद काय परत परत बांदपाक सरकार घेवचाना. तुमचं कंपेन्सेशन तुमकां ओनू आतां दितल्यात आनी तशें फुडल्या वर्साय ही कमिटी तुमकां कितें तरेन दितले इतकी आमी तेंकां हें केल्लें आसा कंडिशन घातलेलें आसा. आनी म्हाका आतां खबर आसा जे कमिटीचे जे आतां मेंबर आसा ते तुमचेच गांवचे आसा न्ही बरें आसा. फुडल्या वर्सा तुमी तेंकां याद करात कंपन्सेशन दिवपा खातीर. हांवूय तेंच्या फाटल्यान लागून हें करतलोच. तुमकां कंपन्सेशन दियात म्हणून कोण चेरमॅन आसा रे कायतान आवय कायतान आसा दितलो पेटो हय भाव कर मागीर फुडल्या वर्सा ना भाऊ मडकेकर तशेंच सरपंचा सांव मडकेकर तशेंच ह्या असोसिएशनाचे सगळे वांगडी आनी हांगा जमलेलो सगळे म्हज्या भावान आनी भयणीनो. सगळ्यांत पयलीं असोसिएशन खूब खूब असोसिएशनाचे खूब खूब आभार मानता. कित्याक एक बरो स्टेप तेणी घेतलेलो आसा. आज आमी हो देश कृशी प्रधान देश म्हणटा शेतकऱ्यांचो देश म्हणटा. आनी जर तर आमी शेतां वाचोवपाक जाय जाल्यार अशा प्रकारचे एक प्रोत्साहन दिवपाचें गरजेचें आसा आनी तें तुमी आयज दिल्लें आसा. ताका लागून तुमच्या सगळ्यांचे पयलीं म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट करता. आज तेणें आमच्या बाबतीत लोकांनी सांगलें की हांगा दोन तीन इश्यूज आसात. त्या इश्यूंचेर आमचे ऑनरेबल MLA तशेंच गव्हर्मेंटा कडल्यान बरो पाठपुरावो मेळटा आनी ती कामां रोखडीच तडीक लागतलीं अशी आशा दवरता. आनी अशा प्रकारचे कार्यक्रम हेजे फुडें सुद्दां जावचे. हांगा खुबशीं शेतां आसात तेंकां आज आमी प्रमोट करपाक जाय. शेतकऱ्यांक प्रमोट करपाक जाय. आज आमचो गव्हर्मेंटूय म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोवा म्हणून. आनी ह्या स्वयंपूर्ण गोंयांत खंय तरी आमी फुडें सरतले जाल्यार शेतकार पयलीं फुडें सरपाक जाय. आज कॅश क्रॉप्स आसात आमचे खाजना आसात अशा प्रकारच्यो लागवडी हांगा जावपाक जाय आनी ते प्रमोट करपाक लागून आज आमी फुडें सरपाक जाय. आज असोसिएशनान इतलो बरो स्टेप घेतिल्लो आसा आनी अशेंच शेतकऱ्यांक हेज्या फुडें सुद्दां बऱ्यांतली बरी हेल्प तुमी करची इतलें मागता. म्हाका हांगा सांग आपयल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांचे आभार मानता. आनी म्हज्या सायडीच्यान जी जी मदत तुमकां लागतली हेज्या फुडें सुद्दां एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर ती ती मदत हांव करपाक तुमच्याच बरोबर सदांच आसतलो इतलें सांगता आनी म्हजे सोंपयता. धन्यवाद.